हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज संडे, टाइम जाला आसा 11:30 आणि माझे ब्रेकफास्टाचे सगळे जाले. ब्रेकफास्ट बी केलो हांवें आणि हांव न्ही ब्रेकफास्ट टायमार व्लॉगूच करना न्ही, कारण म्हाका न्ही सामकी सकाळची गडबड आसता, हे कर तें कर आणि एक तर न्ही म्हाजे कडेन सकाळ फुडें उठपाक जायना. सो उठ्ठा म्हटल्यार म्हाका लेट जाता आणि मागीर हेवटेन तेवटेन धांवपाचें स्टार्ट जाता. सो हांव व्लॉग करपाकूच पावना. मागीर सगळें ब्रेकफास्ट बी करून मागीर हांव व्लॉग स्टार्ट करता आणि मातशें टीव्ही लायता. आता टीव्ही दाखयना हांव, कारण लास्ट व्हिडिओनी माझे कॉपीरायट येयले आणि नुस्तें म्हटल्यार काल सॅटर्डे न्हू, कालो आसलो करीश घरा. सो तेणी इसवण हाडलेलो आणि सुंगटां हाडलेली. सो हांवें सुंगटाचें हुमण केलां आणि इसवण फ्राय केल्लो काल दनपारां. आणि इसवणाक सगळो मसालो बी लावन दवरला हांवें. सो इसवण आयज फ्राय करपाक जाय आणि हुमण आसा कालचें. सो आमी तेच दनपार म्हटल्यार तेच पुरो आमकां. आणि राती मागीर हांवें भुर्जी केल्ली, ती बी आसा थोडी. सो म्हटल्यार आतां आनी कांय नाका, फक्त शीत करपाचें आणि इसवण फ्राय करपाचो. आणि मागीर सांजचें मागीर कितें वॅज बी कितें करतलें, कारण फाल्यां मंडे न्हू. मागीर न्ही फाल्यां म्हाका कांयच करपाक मेळपाना. आणि बाबूचें कितें, ताका न्ही तो आतां खेळटा सुद्दां जालें न्हू, तेजे फुड्यानूच बसून रावपाक जाय. उठलो न्ही, उठलें की तो तेजी मागीर रड आसता, सामको रडटा मागीर मोठ्यान. सो म्हाका मागीर किचनान बी कांयच काम करपाक मेळना. ताका मागीर धरून मागीर हांव मातशें किचनान काम करता. मागीर जायना पूण तें कंटिन्युअस म्हणून आतां न्ही पयर मागीर आमी बाबूक हें हाडला, वॉकर हाडला. तितून म्हटलें मातसो बसल्यार म्हाका मातशें कामां करपाक मेळटली म्हणून थोडी तरी. इवन आयदन तरी म्हाका मातशी घासपाक बी मेळटली म्हणून. बट कितें 2 दीस तेणी वॉकरान इतकें तेणी रावत नासलो, मोठ्यान रडटालो. ताका पळोवनूच, वॉकराक पळोवनूच रडपाक लागलो. ते बसत ना तेजेर. सो मागीर काल करीश आसलो, कशें करून आमी ताका सामकें मोटिवेट करून करिशान मागीर मातसो उबो दवरलो, कितें करून तेजेर खेळणी दवरली. तशें करून मागीर मातसो बसपाक लागला. आतां मातसो 5 मिनटां बसता, पूण चड टायम बसना. सो तुमकां बी दाखयता हांव. आनी आयज मागीर मातसो चलपाक लागलो हेवटेन तेवटेन. सो ताका मातशी आतां संवय जावपाक जाय. संवय जाली की मागीर म्हाका दिसता बसतलो तो. सो म्हणटा जाल्यार पुरो म्हणून आनी बसल्यार पुरो म्हणून, कारण म्हाजी न्ही कामां उरता. मागीर करीश येतकीर म्हाका कामां करपा पडटा. सो तशें जाता. सो होप की तो आतां बरो खेळ्ळ्या पुरो म्हणटा. एटलीस्ट अर्दवर तरी खेळ्ळ्या न्ही, म्हाका खूब जालें, मागीर कामां सगळीं जातलीं म्हणून आमी ताका लागून हाडलेलें ताका वॉकर. आतां मातसो भोंवता हेवटेन तेवटेन. सो जातली ताका संवय मातशी, कित्याक ताका तें कंजेस्टेड कशें दिसता, म्हणल्यार अशें कितून घातलेल्या भशेन बी दिसता आसतलें ताका, म्हणून रडटा तो. सो हांव व्लॉग कंटिन्यू करता मागीर आनी दाखयता तुमकां इसवण बी मसाला लावन बी दवरला तो. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. यो स्पून पळय वडयल्या कशें सगळ्या. यो आमच्या कृष्णावाचो क्रिसमस गिफ्ट कितें असं मरे बाबा. होय तर रे. यो छान. यो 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 काल न्ही हांवें भुर्जी केल्ली आनी बरी जाल्ली सामकी. टेस्ट बरो आयलो. कसुरी मेथी बी घातलेली हांवें. सो मागीर तेजो फ्लेवर आयलो सामको. आनी थोडीशी उरलें, ती म्हटल्यार आयज खातलें म्हणून. आनी हें पळय, ह्या इसवण आसा पिसीस, मिडियम सायज आसा. तो मसालो बी लायला हांवें, बट न्ही आतां तो सामकें घट जाल्या. आनी आतां हांव वाट पळयता तो मेल्ट जातलो आनी हांव फ्राय करतलें म्हणून. ओदळ काडून दवरले हरशी, बट जावूच ना पळय, सामकें दसलें. आनी काडलें न्ही जाल्यार तेजे कुडके येता म्हणून हांव रावलां आतां तें जातलें आनी हांव करतलें म्हणून. आनी हें आनी हुमण केल्लें हांवें सुंगटाचें काल. फ्लावर बी घातल्या आनी काल आमी फ्लावर बी खालें. आतां चड ना, बट न्ही तितकी खास जावना हुमण, मातशें आंबटशें जालें. हांवें काल हुमण केल्लें न्ही, तें म्हाका तितकें बरें लायक जावना, मातशें आंबटशें जालें तें. कारण म्हाका दिसता हांवें न्ही ती आमटान आसा न्ही ती चड घातली. प्लस हांवें टमाटो बी घातले आनी टमाट बी मोठे आसले ते. सो मातशें आमटसाणशी जालें म्हणून म्हाका तितकें लायक जावना. सो म्हटलें मागीर भुर्जी केली हांवें आनी भुर्जी मात बरी जाल्या.
सो हांव भुर्जीनूच जेवलें मिक्स करून, हें हुमण चड खावना. बट आतां बी हांवें सकाळीं कांय करूं ना, म्हणल्यार तेणीच जेवया कारण ती वेस्ट जातली न्ही आनी कालूच केल्या. सो आनी हें आसा न्ही भुर्जी, सो तेणी मिक्स करून जेवतलें हांव. आनी मेन म्हटल्यार इसवण आसा सो आसूं म्हटलें. आनी मागीर सांजचें मागीर वॅज कितें करतलें. आतां जाल्ली आसा 5 आनी आमी आतां भायर सरले फोंड्या वचपाक. मातशें बागायतदारा वचपाक जाय, मातशें सामान बी घेवपाक जाय. आनी म्हटलें मागीर येवया. बाबू बाबा पळयता. बाबू हाय म्हण, हाय म्हण. हॅलो, कितें जालें रे? ताका न्हाणयलो न्ही, न्हिदोन तो, सो ताका आतां मातसो न्हिदेन आहा तो. न्हिदेत ताका न्ही रे. कॅप बी घालपाक दिला आयज. सो सामान बी घेतली. आनी खंय वचपाचें आसा रे करीश तुका बी? डॉमिनोसान या मगो. न्यू डॉमिनोस ओपन जाला हांगा फोंड्या बेतोला. थंय या? हय वचून या पळोवया कितें आसा. ओके, थंय या खंय डॉमिनोसान. आनी ते न्यूज ओपन जाला न्ही बेतोड्याक. रील बी पळयल्ले हांवें इंस्टाग्रामार. सो वचोन येता आमी, पळयता आनी तुमकां बी दाखयता. अक्रोड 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 ते पिस्ता अक्रोड ये आसतलें न्ही तें व्हडलें पॅक. नाका तुका घे. हे लोणचें न्ही म्हाजें खूब फेवरेट. श्रद्धा खूब बरें लागता म्हाका. आनी खंयचेंच आवडना, म्हाका हेंच आवडटा. सिरियसली सामको चेक करता प्रॉडक्ट. जालें आमचें आतां सामान घेवन. आनी गर्दी नासली, रोखडें जालें आमचें बिलींग बी न्ही रे. सो फास्ट जालें सामकें. सो आतां आमी वयता डॉमिनोज आनी तुमकां बी दाखयता कशें कितें तें. आमी बी फर्स्ट टायम वयता. आतांच जाला न्ही तें रिसेंटली. आनी बरें आनी आतां पणजे बी वचपाचें ना, मडगांव बी पिझ्झा खावपाक. सो गूड की फोंड्या बी आमचें डेवलप जाता, बरी बरी येता आतां रेस्टॉरंट म्हण, मागीर आनी कितें अशें मॉल म्हण. आमचें विशाल मार्ट बी आयलें आतां फोंड्या. सो बरें जालें की जाता म्हण आमचें फोंडा बीन. सो तिंका बी अशें आमी सपोर्ट करपाक जाय की कस्टमर बी तिंका दिवपाक जाय. स्पेशल अशें वचोन मडगांव आनी पणजे आनी वचपाची गरज ना. सो हांगाच खावपाचें. सो तिंका हांगाच वचपाचें खावपाचें. सो तिंका बी मातशें बरो सपोर्ट मेळटलो न्ही आनी तिंचो बी बिजनेस मातसो चलतलो. सो आमी बी सपोर्ट करपाक जाय. सो पळोवया आतां कशें कितें तें हायजीन कशें, किचन कशें बी. हांवें रील पळयल्लें बरें आसा म्हणटा, बरें आसा अशें सांगलेलें रिलान बीन. सो आतां इन रियल वचोन पळयता, चेकआउट करता आनी तुमकां बी दाखयता. सो गायज पावली आमी आनी तुमी पळोवपाक शकता गर्दी आसा सामकी. आनी हे पळया कशें दवरल्या त्यो बायक डिलिव्हरी. सो आतां आमी भितर वयता. गायज तेंच्यांनी लायव्ह किचन. सो तुमी पळोवपाक शकता कसो पिझ्झा बी जाता तो. सो गाईज आमी आतां बसले आनी न्ही खूब क्रावड आसली आनी आमी सामकी वेटिंग लिस्टार आसली, भायर बसली. मागीर आतां आमकां मेळ्ळें फायनली सीट. आनी
ऑर्डर कशी बी कितें ते करिसान केल्या ऑर्डर आणि आता आम्ही ऑर्डर केला आणि तुमकां बी दाखयता आणि असं आसा कसलं ऑर्डर केलं रे फार्म हाऊस विथ एक्स्ट्रा चीज. फार्म हाऊस कशी ओपन कर सो मी आता ओपन करून पोया कसं असतं वाव चीज असेल ऑलरेडी. चीज असा विचारलेलं आहे चीज बस्ट. ओके सो भितर आसा दिसता चीज मशरूम टॉपिंग्स तुम्ही खावपाक शकता मशरूम आसा कॅप्सिकम बीन सो आता आमी ट्राय करता आनी मागीर सांगता कसो आसलो तो कनिश आतां घालता ऑरिगेनो ओके आता आमी ट्राय करता कसो आसा चीज बी आसा आं ओके आतां हांव बी खाता म्हाका रूच आयली सामकी सो गायज जाला आमचो पिझ्झा खाऊन आणि सांगा तुमकां इट वॉज डिलिशियस म्हणटा पळय तसो सामको बेस्ट आसलो इतको टेस्टी सांगपा शकना इतको आणि आम्ही 5 मिनटान काबार केलो करिशान आनी हांवें आनी आमी रेगुलर सायज घेतलेली न्ही सो रोकडो काबार आमचो तूं उलयता उलय मोबायल ओडटा उलय तुवें हालो आं तुवें हालो तूं न्हिदलेलो मरे सो आतां आमी वयता घरा वचोन म्हाका जेवण करपाक जाय बेश्टी दाळ करतलें हांव आनी फ्लावराची भाजी बी जाल्यार कितें करतलें आनी हांवें लोणचें घेतलां न्ही म्हाका सो म्हाका पुरो लोणचें आनी करिशू बी खातलो लोणचें पळोवया कशें कितें तें टायम मेळ्ळो जाल्यार फ्लावराची भाजी करतलें सो गायज हांव न्ही आतां व्लॉग म्हाजो हांगाच एंड करता आनी घरा वचोन आमी सामके बिजी आसतले सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंकां बी म्हाजे व्हिडियोज व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक तुमचो म्हाका आशिर्वाद जाय सपोर्ट जाय प्लीज कमेंट बी करा आनी मेळ्ळे आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाबू बी बाय म्हणटा खंय आनी करिश बाय गुड नाईट टेक केअर बाय म्हण रे बाय